Following a report by INGWA 24/7 News highlighting the lack of lighting at the Saudi Kankona bus stand, authorities have installed a new lights at the facility. The swift response underscores the impact of media in addressing local infrastructure issues. लास्ट टायम हांगा एक न्यूज हायलायट केल्लो की काणकोण बस स्टँडार तुगेले खंय लायट पेटना म्हणून आयज तुमी पळोवंक शकता कितलेशो तुगेलो फोकस घातले आहा न्यू फोकस घालून तुगेलो शॉप जी तुगेली आहा ती तुगे अंधाऱ्यांतल्यान तुगेली पयस काडून आतां तितून खंय तरी उजवाड पडलो आसा खंय तुगेले आतां जशें न्यूजार तुमी हायलायट केल्ले की लास्ट टायमींग चोरेचें प्रकरण घडलें आयज दिसान दीस चोरी डकैती ह्यो वाडत आहा आनी ताका लागून सेफगार्ड करपाक लागून आमकां ह्यो लायटीच्यो नाल्यार खंय तरी फोकसान येवन कॅमेरा इन्स्टॉल करपाच्यो खूब गरजेचें आहा तरी आसतना तेंच्यो थोडी स्ट्रीट लायट ज्यो आहा तितून तुगेले रिपेर करपाक गरज आहा तेंका पळयल्यार कळटा ते फोकस गेला म्हूण हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान ऑथॉरिटी कडेन मागता आमचे ऑनरेबल चेअरमॅना कडेन मागता तुमी हितून एक लक्ष घालचें कित्याक ह्या बस स्टँडाचेर आमचे रातची 9-10 पर्यंत सुद्दां तुगेले येरादारी चालू आसता ताका लागून आमकां हिंगा समज कोण लायट बी आहा म्हणटा कळ्ळें जाल्यार एक सेफ कशें दिसता की ना खरें तरी बस स्टँडार कोण तरी आहा असो नाल्यार एक काळोख जालो जाल्यार एक भंय दिसता खंयच्यान कितें जायत आयज कोण खंय तुगेलो अटॅक करपाक लागला कितें जावंक लागला मर्डर जावपाक लागला म्हणटकीर ह्या हेतूंतल्यान हांव तुमचे इन गोवाचे पयलीं देव बरें करूं म्हणटा हो तुमी इशू हायलायट केल्लो आयज खंय तरी एक ह्या बस स्टँडार उजवाड कसो जालो म्हणून फर्स्ट बाब खूब कडेन सरकार डेव्हलपमेंट करता आनी ब्युटिफिकेशन करता बरी लायटी घालता पूण लायटी घालन ज्यो वेळ पर्यंत पेट्टा त्यो पेट्टात एक पाटी पालवल्यो की ताज्यो देखरेख जायना तुमकां कितें दिसता ताजे बद्दल सांगपा म्हणल्यार जेन्ना ह्यो लायटी घालता डेव्हलपमेंट करता न्ही ते ताजेर मागीर एक पाटी केले नंतर मागीर ते दुर्लक्ष करता खरें म्हळ्यार एका जबाबदार ते अधिकारी आसता जे कोण अधिकारी अंडर जे येता तेमी खरें म्हळ्यार ह्यो लायटी हें घालपाक जाय आज तुमी पळयलां आमचे काणकोणचे बस स्टँड सायडीच्यान सगल्यो लायटी बंद पडल्या सकाळ फुडें आतां जशें शुभमन सांगलें तशें 9-9:30 पर्यंत हांगसर कदंबा किंवा लोकल बसी येता तशें सकाळ फुडें 5:30 बसी येता काळखांक समज कितें जालें कोण आतां चली भुरगीं किंवा बायल कोण येता काळखांक समज कोणाचेर तेंचेर तर समज अटॅक केलो कितें केलें जाल्यार हाका जबाबदार कोण म्हणून हांव एक विनंती करता खास करून ह्या कदंबाचे चेअरमॅन जो आसा ताणें हाजेर लक्ष घालचें आनी सायडीच्यान सरावंडींग जें आसा त्या सायडीच्यान बी आसा त्यो लायट्यो तुमी जाता तितले बेगीन पेटोवच्यो कित्याक कोयरचो हो इन्सिडेंट घडलो कितें एक चोर कोणाचें पाकीट मारून धांवतालो आनी काळखांतल्यान धांवून गेलो म्हणून तो चुकलो कित्याक हिंगा लायटी पेटना आसल्यो तशेंच घडना जावपाक तुमी जाता तितले बेगीन ह्यो लायटी रिपेर करच्यो पूण जेन्ना सरकार मोठ्या प्रमाणांत डेव्हलप करता आनी त्या नंतर ताजी दुर्दशा जाता म्हणल्यार लायटी पेटप ना टायल्स सुटप सिमीट जण पडप हातूंत गव्हर्मेंटाचें नांव वाडटा पूण खरें हातूंत ऑथॉरिटी लक्ष घालना आनी गव्हर्मेंटाचें नांव वाडटा हातूंत ऑथॉरिटीक धारेर धरपा जाय गव्हर्मेंटाक तुमकां दिसता हय निश्चित रुपान कित्याक जबाबदार ते न्ही तांकां नेमले आसता कित्याक अमक्या कडेन वचून तुमी पळोवपा जाय डिपार्टमेंट आसता ते आतां कदंबाचे डिपार्टमेंट इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट तो डिपार्टमेंट हाका जबाबदार आसता न्ही ताणें हेजेर लक्ष घालपा जाय चावडी काणकोण गोवा हांगा चावडी बस स्टँड आशिल्लो आनी ह्या बस स्टँडाच्या भायर सगळो काळोख गुप्प आशिल्लो आनी पयर फेस्ता दिसाक चोरी करपाचो अयशस्वी प्रयत्न जालो आनी त्या नंतर आमी इन गोवाचेर न्यूज दाखयलो की काणकोण बस स्टँड आसा तें अंधारान आसा म्हूण ताज्या नंतर खंय तरी जाग आयली आनी हांगा शॉपा मुखार लायटी घाल्यो आनी सगळो चकचक केला पूण हायमास्क लायटी घाल्ल्यो आनी ताजो उजवाड चारूय वाटच्यान पडटालो तो आतां सद्याक पडनाशिल्ल्यान लोकांनी मातशी नाराजी व्यक्त केल्या त्याच बरोबर भितरल्यान अशी म्हायती मेळ्ळ्या की हो कदंबा बस स्टँड आसा तो अंडर कदंबा डिपार्टमेंटा कडेन आशिल्ल्या कारणान हांगा जे हायमास्क लायटी पेटोवपाच्यो त्यो कदंबान पेटोवपाक जाय कदंबा डिपार्टमेंटाच्या ऑथॉरिटीन तातूंत लक्ष घालपाक जाय आनी आमचो कदंबाचो चेअरमॅन आसा उल्हास तुयेकार सर हो बरो ड्रेसींग आसा आनी ताणें जाता तितले बेगीन हांगा मातशें लक्ष घालचें आनी जे हायमास्क लायटी आसात त्यो पेटोवच्यो कारण सायडीच्यान मातसो काळो पडल्यानूय मातशें लोकांच्या मनान भितीचें वातावरण आसा कारण खांबे उबे आसात पूण ताज्यो लायटी पेटना जवळ जवळ 2 वर्सां जाल्यो त्यो जाता तितले बेगीन पेटोवच्यो असो म्हणून लोकांनी आतां डिमांड केल्लो आसा कारण आतां चोरां पसून मोठो भंय आसा हांगा आनी हांगा देशी विदेशी प्लस प्रवासी खूब जाण येतात आनी सकाळ फुडें 5 लोक येवपाक लागतात आनी रातचे 9 म्हळ्यार हो बिजी आशिल्ल्या कारणान हांगा त्यो हायमास्क लायटी बी पेटोवच्यो म्हणून लोकांनी आतां डिमांड केला इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार काणकोण.